मोजी दया कर सायबा, दिसभर तुका उलो मारता. तूं दुलोब आनी कोणवाडो, तुका उलो मारतोल्या थंय तूं माये मोगान भरलोलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मोगाड बाबा भयणीनो, देवान आमकां आनीक एक नवो दीस दिला देखून देवाक दिन वासूया. सायबीण मांयच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाक आमी भितर सरता आनी ह्या दुसऱ्या दिसाक सायबीण मांयचे नोवेनान आमी हरशीं मांदावळ करताल्या आनी तांचे पासत मिसाची भेटयताल्या. त्या सॅक्टरां पासत आज आमी परतून मागता. हो सॅक्टर 6 बागीवंत तेरेज जोमो आनी बागीवंत मिनीन जेजू जोमो देवसू. ह्या दोनूय जोम्यांनी आसलेल्या बाबा भयणांचेर देवान आपलो उपूट आशिर्वाद घालचो म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी तांचे पासत केरीत भाशेन मागता. ह्या दोनूय जोम्यांनी आसलेल्या सगल्यांचेर जावं भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर, जाणट्यांचेर, वडिलांचेर, जीं कोण परदेसान आसा तांकां, कोणाचें बिजनस आसा बिजनसाचेर देवान आशिर्वाद घालचो म्हूण मागुया. आनी तांचे पासत मागतना आमचेय पासत मागुया. सायबीण मांयचे पोरबेक आमी तयार जाता तेन्ना सायबीण मांयचे गूण आमी ह्या दिसांनी नियाड करता. तेच गूण आमच्या जिवितांत जियोंक प्रयत्न करुया. आमकां सगल्यांक देवान आपलो आत्मो दिल्लो आसा. हो आत्मो चलयता ते भाशेन चलोवंक प्रयत्न करुया. आनी हेंच करूंक आमकां सगल्यांक कृपा गोठायन बोड फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी खतखत्यान मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमया काकलूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाड बापा, सर्व सपूर्ण देणी तुजे तावन उपसोतात. आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय तीं सगलीं बरीं देणी पोसून वाडय. तीं जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोमया तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासोड चलयता सासणांच्या सासणांक. बागीवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमचे मदें हांव आसलों तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मदें आसलों तेन्ना जेजू शिवाय मुणगे खुर्सार मालोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. हांव तुमचे मदें आयलोलों तेन्ना म्हजे सोकतेर पातयेवन न्हय पूण भिवून आनी कांपून आयलोलों. हांवें तुमकां खात्री दितोले मनशाचे जाणवाये पोरमणें उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना. पूण हें सगलें आत्म्याचे सोकतेन घडोवन आयलें. म्हणटूच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें आमचो जाबाब जातलो. सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. म्हणुया, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो कितलो हांव मोग करतां. तुजे समोर्तीचो हांव मोग करतां कितलो.
दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्मानां परस शाणो केलाय. जबाब: सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी कुशी हांव नियाळीत आसां देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जालां. तुजे कायदे सांबाळटां देखून जाणट्यांचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब: सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब: सर्वेस्परा तुजे समर्थीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू नाझारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले संवये पोरमणे सणवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक कुसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराची कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परतून दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलोल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. आनी सगलीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणीं म्हणलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणीं ताका जाप दिली, वयसा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफारनावांत तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या काशा गांव घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सर्ग धांपून उरोवन आख्ख्या देशांत व्हड बूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नोंगरांतले विधवेक काडून तांतले एकलेय सुरी एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते खोडकार आसले, पूण सिरेच्या नामानांक काडून तांतलो एकलोय नितोड जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिडलीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यान ताका घेवन गेलीं. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणीनो, सायबीण मायेच्या नोवेनांच्या दुसऱ्या दिसाक आमी आसां तेन्ना हो आनीक एक ल्हानसो नियाळ सायबीण मायेच्या जिविताचेर आदारून आमी करूंक प्रयत्न करुया आनी तो नियाळ आमच्या जिवितान खरेंच जिवोवंक वावरुया.
पयले सुवातेर आमकां कोणाक एकले रावूंक नाका, हातूंत दुबावच ना. आनी एकलो रावूंक नाका कित्याक जायतीं कारणां. बिकॉज मॅन इज मेड टू लीव इन अ सोसायटी. मनीस एक जुवो न्हय, तो दुसऱ्या सांगाता आसूंकूच जाय. आनी दुसऱ्या सांगाता आसता तेन्ना ताका अदीक उमेद भोगता, तो अदीक काळजीदार जाता, ताका अदीक घटाय मेळटा, भिरांत पयस जाता. आनी देखूनच कोण कोण जर तर घरांत फ्लॅटान एकलीं पासून आसा जाल्यार तांचे लागीं एक पेट तरी आसतलो, जावं एक पेट माजोर, एक पेट सुणो, असले कोण तरी आसतले. आनी देखूनच ही तांकां इतलीं एटॅच जाता, तांचे लागीं उलयतात सुण्या माजरा लागीं, आनी तांचें एकसूरपण एके भाशेन पयस जाता, तांची भिरांत पयस जाता. घरांत आमच्या सांगाता कोण तरी आसा, मनशां ना जाल्यार मनशां बाबतीन ही जानवरां तरी आसा, डॉमेस्टीक पेट एनिमल्स तरी आसा. म्हणटकूच तांकां लागून तरी जिवितान भिरांत इल्ली पयस जाता. आनी आमचें काम करूंक आमकां अदीक घडये उमेद येता, अदीक बरें दिसता. आत्मीक जिविताची खबर तीच. आमकां आमी जर तर एकलीं आसा, देवा विरेद जर तर आमी आसांव, आमकां आमच्या जिवितान भिरांत आसा. आमचें जिवीत जर तर देवाक एकवटलोलें ना, देव जर तर आमच्या जिवितान ना, आमच्या जिवितान खुशालकाय ना, आमच्या जिवितान उलोवप ना, सायलन्स, ओगेचपणान, एकसूरपण भितर सरतलें. पूण जेन्ना आमी आमच्या जिवितान देवाचें आसणें अनुभवतांव, तेन्ना की आमच्या जिवितांतली दुबावीण कसलेय तरेची भिरांत पयस जातली. आमकां कोण तरी आसा म्हूण आमी ओळखूंक पावतल्यांव, आनी आमी एकलीं आसा थंयसर रावन पुरयान देवा लागीं आमी उलोवंक पावतल्यांव. आयचीं 2 वाचपां आमी आयकल्या. ह्या दोनूय वाचपांचो संदेश आमकां तोच मेळ्ळा. आयचें पयलें वाचप बागेवन पावलून कोरिंथकारांक बरोवन आपले पयले चिठीन असो उगडास केला. हांवें तुमकां खात्री दितले मनशांचे जाणवाये प्रमाणें उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याचे सोक्तेन घडोवन आयिल्लें आसा. म्हणटकूच बागेवन पावलूय ओळखून घेता. आपूण जर तर वावर करता, देवाचें जेजूचें उतर परगट करता, जेजूक जर तर आपूण गवाय दिता, म्हज्या बोडाचेर न्हय, म्हज्या ओडपणाचेर पातयेवन न्हय, पूण हें सगलें करूंक पवित्र आत्म्याची सोकोत म्हाका आसा. आनी पवित्र आत्मा म्हाज्या सांगाता आसा देखून हें करूंक म्हजे लागीं घडटा आनी आपूण तें उमेदीन करता म्हूण बागेवन पावलू आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां संदेश दितालो तो आमी आयकल्लो आसा. आयचें दुसरें वाचप शुभ वर्तमान लुका प्रमाणें वेचून काडलें. ह्या वाचपान जेजू वाचूंक उबो रावता आनी ह्यो वडी तो वाचता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक आनी हेर दुसऱ्यो जायत्यो वस्तू करूंक. ह्यो पवित्र आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिशेक केला म्हूण जेजू न्हयच फकत वाचता, पूण आपल्या जिविताक लायता आनी खरेंच उतरां आपल्या विशीं बरयल्लीं आसा म्हूण ओळखून घेता. आनी आत्म्याच्या बोडान त्रिएक देवाच्या नांवान जेजू हो सगलो परगटणेचो वावर करता, मनशाची सोडवणेचो वावर करता. हें आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकल्लें आसा. बाबा भयणीनो, देवाचो सांगात आमच्या जिवितान म्हणटालो ते भाशेन सदांच आमकां जाय आनी सदांच तो आसूंकूच जाय. आनी देखूनच बावतिजमाच्या दिसा सुमयार्तावन आमी हेंच आयकत आयल्या. बावतिजमाच्या दिसाच्या सुमयार आमी एक बरें माथेवाच्या शुभ वर्तमानांतले निम्माणो आवेसवर आमी वाचता, थंयसर आमकां मेळटा. हें क्रिस्त जिवीत जिवंक तितलें सोंपेंूय आगोड तें, पूण जेजू एक मात आस्वासन दिता, संवसार सोरोपर्यंत तुमच्या सांगाता हांव आसां. आनी हें जेजूचें आस्वासन घेवन कोण जर तर खरेंच चलता, खरेंच जेजून आस्वासन दिल्लें आसा, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचें सांगाता आसा, हें देवाचें जेजूचें आसणें हांवें अणभवचें आनी ह्या संवसारांत जाता तितलें बरें करूंक प्रयत्न करचें. सायबीण मांयच्या नोवेनांच्या दिसांनी आमी आसां तेन्ना सायबीण मांयच्या जिवितान आमी तेंच पळयता. जेन्ना बोडवो गाब्रिएल आंकवार मरे खबर दिता ती देवाच्या पुताची आवय जावची म्हूण आसा म्हूण तेचेर कांपेरो येता, भिरांत आसा. तेच बरोबर बोडवो गाब्रिएल तिका आस्वासन दिता आनी म्हणटा भिवपाची कांय गरज ना, परतो जाल्यार हो भुरगो जल्मतलो पळय तो देवाचो भुरगो. म्हणटो देवाची सोकोत तुका सदांच आसतली, देवाचो सांगात तुका सदांच आसतली.
तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हणटकूच हो देवाचो पूत तुज्या सांगाता सदांच आसतलो, भियोवची कांय गरज ना म्हणटकूच हें आस्वासन घेवन मारिया देवाच्या उतराक होयकार दिता आनी खरेंच देवाचें आसणें तिच्या आपल्या जिवितांत ती अणभवता आनी जिवितांत येतले संकोचपुर्यान कुरीसपुर्यान बरे भाशेन देवाचो सांगात अणभवून जेजूचो सांगात अणभवून ते आपलें जिवीत मुखार व्हरता आनी आमकां सोडवणदार फावो करता आनी तिचे वरवीं जेजू आमकां सोडवणदार फावो जाता म्हूण ही परब ही नोवेनां आमकां उगडास करता म्हणटकूच सायबीण मायनूय आपल्या जिवितांत देवाचें आसणें अणभवलें आनी आपल्या जिवितांत मुखार गेली. बागयोन पावलूनय आपल्या जिवितांत जेजूचें आसणें अणभवलें आनी ह्याच जेजूक गोवाय दिली आनी परगट केली. जेजूनय ह्या पुस्तकान आसलेलीं उतरां आपल्याक लायलीं आनी आत्म्या प्रमाणें ह्या संवसारांत बापाच्या मोगाची खबर दुसऱ्यांक परगट केली. बाबा भयणीनो, होच आत्मो देवाचो आत्मो म्हाका आनी तुकाय दिल्लो आसा. पूण जायते पावटी घडये हो आत्मो आमच्या जिवितांत देवान घातला तो आमी जागोवंक ना आनी परतें जाल्यार आमी घडये जायत्यो वस्तू करूंक भियेल्या, आमी घडये आंग काडलां. पूण जोतूर हांव खरेंच सत मानता देवाचो आत्मो म्हजेर आसा, हो देवाचो आत्मो आमच्या जिवितांत ओळखून घेवया. लेट इज एक्नॉलेज दॅट गॉड इज देयर विथ अस, गॉड्स प्रेजन्स इज देयर अमंगस्ट अस, एंड विथ दीस एक्सपिरियन्स ऑफ हॅविंग प्रेजन्स ऑफ गॉड इन अ लायफ आमी दुसऱ्यांक जाता तितलें बरें करूंक प्रयत्न करुया. म्हणटकूच सायबीण मायन अणभवलेलो तोच जेजू आमच्या जिवितांत अणभवूंक प्रयत्न करुया आनी सायबीण माय भाशेनूच ह्याच जेजूक आमच्या चालत्या जिविताचे घडींतल्यान देवाक जेजूक आमी परगट करूंक गोवाय दिवंक वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक कृपा गोठाय आनी बोड फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी खतखत्यान मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवास सांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवास सांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाग बालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय. मोच्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर तें मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां सगल्यांक फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया, आमी तीं सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची सगळीं रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आम्हा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सोयंबान करो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. सर्गीं तुका आज सोय सोय
सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका सोय स्वर्गीन तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत. पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाफार्थाचो गूठ परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रित्मेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाक, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान सुसे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्व काडी दुखां मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थोन सगलीं बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो इग्रास सामकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां टायल्लेन पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सोम्यान जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान रासूड चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं.
एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काटिले आमची काकलूत कर. संवसाराचें पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेसूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तें सगळीं सुभागी. सोमयान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. शांती करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. निती पासत दोगदावणी सोंसतात ती सुभागी, सर्गींचें राज तांचें. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणींची चाकरी करूंक आमची उमेद चोडत वचूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीन. आयच्या मिसाची नोवेनाची खरें म्हणल्यार मांदावळ करतली आसली. कालच्या दिसाची तीच खबर. आयच्या दिसाक सेक्ट 6 करतली आसली, म्हणल्यार बागीवन तेरेज जमो आनी मिनीन जेजू जमो देवसू उमेदीन करतली आसली. आमी सगळे मोतीन दवरता. गेल्या वर्साकूय आनी पावटीचे पावटीक जायत्यो वस्तू करतात. अमकेच भाशेन ह्या जोम्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी बरें मन आसलें करपाचें पूण घडोवंक ना. तरी आसतना आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ह्या दोनूय जोम्यांचेरूय भरपूर आसचो म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देवाचो आत्मो तुजेर आसा. आयच्या दिसाक कोण मेवता तितल्यांकूय हो देवाचो आत्मो तुजेर आसा म्हूण कळून दी. आनी हो देवाचो आत्मो घेवन भिरांतेन न्हय पूण काळजीदारपणान खुशालकायेन उमेदीन आयुश्य दीस सारूंक प्रयत्न करचो. हेंच करूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसाराची तुगे राणी, आमी तुजी किरकोळ भुरगीं,
आमच्या गांवचे शारांतींनी आयगे कालती विनोनी सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या गोरगोरांनी कोर शांतीची आमची जिणी सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या गोरगोरांनी कोर शांतीची आमची जिणी